सरकार युनिटी मॉल प्रकल्पाबाबतीत अजून ठाम। युनिटी मॉल प्रकल्पा खातीर 25 कोटी खर्च केल्ले आसा। हो प्रोजेक्ट विथड्रॉ करूं येना म्हूण सरकारान चिमला वाठारांतल्या लोकांक कळीत केला। थारिल्ले प्रमाण चिमला आंदोलकांच्या प्रतिनिधींनी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांची भेट घेतली। तशेंच युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ हे दोनूय प्रोजेक्ट स्क्रॅप करचे अशी तांणी मागणी केली। ह्या वेळार प्रशासन स्तंभ एकादो फाटी घेवंक येता, मात युनिटी मॉलाचेर सरकार ठाम आसा म्हूण चिमला वाठारांतले लोक सांगतात। त्याच प्रमाण तांचे आंदोलन थांबोवचें म्हूण खंय तांकां सांगले गेले, मात हें आंदोलन आतां फक्त चिमलाकारांचें न्ही तर सगळ्या गोंयचें आंदोलन जाल्ल्याचें आंदोलक म्हणटात। दरम्यान सरकाराक युनिटी मॉलाक लागून ऑल्टरनेटिव्ह जागा सुचयल्या, तशेंच फुडें कितें पावल मारतले तें सगळ्या वांगडा मेळून थारायतले म्हूण आंदोलकांनी सांगलां। युरी बी येवपाचे आसले ते आसा कितें? युरी बी आसा ते येवपाचे आसले, परंतु मातशें कितें आसा, कोणाचें तरी ऑपरेशन आसा, दे आर आउट ऑफ गिरीश आउट ऑफ गिरीश आसा ते ऑल्सो आउट ऑफ इंडिया। ओके, सगळे आमी आतां सध्या पळयता फक्त गांवकारी दिसता आनी तितून एक तुमचे लॉयर एडवोकेट आसा दिसता तुमच्या वांगडा गायड करपाक। ओके, 11:30 आपले तुमकां आतां 11:30 ओके, बरें। अजय बाब, कितें दिसता तुमकां? कितें सांगलां तुमकां? कितें आश्वासन दिलें? जशें आश्वासन तुमकां दिल्लें येवन मेळा म्हणून, कितें पॉझिटिव्ह आहा, तेणी सगळ्यांची एश्युरन्स दिल्ले, ताका पळोवया। ओके, तुमकां पॉझिटिव्ह न्यूज मेळटली अशी तुमकां आश्वासन? सगळ्यांची उजीर खूप आसा, तेणी सांगला गोंयचो मुख्यमंत्री तो हेड न्हू स्टेटीचो, तेणी सांगला सगळ्यांची उजीर हय, आतां लोक आहा तेच्या उजीर सांगला। ओके, तेणी करपाक जाय आपलो एश्युरन्स। ओके, स्क्रॅपच जावपाक जाय तो देखून डिमांड आमचे स्क्रॅप जाय। सो दोन्ही प्रोजेक्ट तुमचे कडले आणि किती समज जर सीएमन सांगितलं तुम्ही ऐकचे ना स्क्रॅपच करा म्हणून, तो एकूच डिमांड आहा आमचा। ओके। आणि हंगर स्ट्रायकाचेर उलयले आमी, कितें हंगर स्ट्रायक तुमचो? तो आमचो कंटिन्यू चालूच आसा? आनी फुडल्या डिसिजन आमी तुमकां सांगता मागीर। ओके, 5 जाण जाता, जितले हांगा आपयले तितलेच गेले? तितलेच गेला आनी बाकीचे लोक भायर रावले। बरें। युनिटी मॉलाचे सीएमआर मेळपाक हिंगा येयलेले आहा तीन सॉरी। नमस्कार। सध्या परत एकदा आमी पळयलें आतां सध्या जे आंदोलनाक बसलेले हांगासर प्रोटेस्टाक हंगर स्ट्रायकाक हांगा बशिल्ले आमचे चिमलाचे विलेजर्स ते आयज सीएमाक मेळपाक येयले। तशें आमी तुमकां सकाळी लायव्ह कवरेज दाखयल्ली जे कशें सीएमाक मेळ्ळे, बट आतां आमी पळयत जाल्यार तेजे सीएमा कडसून ते मेळोन येयले। इतले 2 वरां मिटींग जाल्या उपरांत
जेन्ना ते भायर सरले तेंचे तोंडाक खंय ना खंय पडलेली आशिल्ली, तांकां खंय ना खंय तेंचो CMाचो जो निर्णय हा तो एग्री नाशिल्लो तेंच्या कडेन आनी ते अशें दिसताले. तरी CMान 2 दीस मागला म्हणटा ते झोन ऑफ इन्फ्लुयन्स डिमार्केशन तशेंच बाकीचे हेचेर तो पर्सनली स्टडी करतलो आनी हेचेर तो आनिकूय स्टडी करून तांकां 2 दिसान कळयतले. बट जे आंदोलन करताले, जे हंगर स्ट्रायकाक बसलेले, ते कंटिन्यू करतले तेंचे हंगर स्ट्रायक जेन्ना पर्यंत. आनी तेंचे कडेन दुसरो प्रश्न असो केलो की युनिटी मॉल हा तो आजुनी आमी कायम दवरतले अशें ते म्हणटा. ताचेर आजुनी स्टडी करपाक जाय CM म्हणटा. बट प्रशासन स्तंभ हा तो आमी काडूं शकता हें म्हूण तेणी आश्वासन दिलां तांकां. प्रशासन स्तंभ नाका जाल्यार आमी काडटा म्हणून सांगलां. बट युनिटी मॉलाचेर तेजे आजुनी खंय ना खंय प्रश्न चिन्ह चलता की आजुनी तेजेर स्टडी करतलो म्हणटा. तो दिल्लीक वचून येयलो, गोंयचे मुख्यमंत्री दिल्लीक वचून आयले, तेच्या उपरांत तांकां टायम दिलो तेन्ना तरी पूण आजुनी तांकां हय ना करता आजुनी हेचेर चालू आसा. तर आमी उलयले जाल्यार हे हितून जेन्ना मिटिंगेक गेल्ले तेन्ना GTDC आशिल्ली, गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आशिल्ले, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आशिल्ले, हे सगळे तेंचे वांगडा आशिल्ले. पण म्हत्वाचें म्हणजे तेणी CMान स्वता CMान पळयत जाल्यार सांताक्रुजाचे MLAक आपोवंक ना, सरपंचाक आपोवंक ना. ह्या हितून फक्त त्यांनी तांकां भायर दवरले आनी हे हितून तेंच्यांनी CMान हेंच्याच कडेन मिटींग, विलेजर्सा कडेच मिटींग घेतली आनी चालू केलेले आसा. सद्या तेंच्यांनी एक बारीकसो तेंच्यांनी CMाक खंय ना खंय वॉर्निंग कशी मेळिल्ली आसा. जर ते झोन ऑफ इन्फ्लुयन्साचे हितून हे करूंक ना जाल्यार सुद्दां आमी हंगर स्ट्रायक कंटिन्यू करतले आनी हो जो आंदोलन हा तो उग्र तरेन आनीक फुडें व्हरतले अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. सो सद्या परत ते कळयतले आमकां, मिडियाक कळयतले आयज सांजे पर्यंत कितें करपाचें आनी कशें करपाचें, कशें आंदोलन व्हरपाचें हे सगळें ते फक्त एकूच न्हू आमचे गोंयभर लोक हांगासर आतां जमा जातले अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आहा. हेचेर आनीक अपडेट आमी घेवन येतले अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7.